सुरवातेक सगळीं उबी रावया. आमी गायन घेवया A35 पेज 19. Dulce soce alhau donia, mozo dulce mago kam kam, ai tortosa somestaci. Dorin bagoy, gorozamci, ai tortosa, somestaci. Dorin bagoy, gorozamci. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयलां ओतम्या पासत ग्रेसी रिबेलो म्हयन्याचो उगडास. हे आमचे भयणीच्या ओतम्यांक शांती तशेंच बापाच्या वैभवांत ताका वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागुया. तशेंच ताचे फामिलीकूय आमी घोटाय मागता. आयज आपलो वाडदीस समोरमता साप्रास कोरिया हे आमचे भयणीचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागुया. एरूय आमची भाव भयणां जीं कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात, तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. आमच्या गोंयांत कितलींच आमची भाव भयणां ह्या व्हायरसाक लागून मरून गेल्यांत, तांच्या ओतम्यांक शांती मागुया. तशेंच दोतोर नर्सी जीं कोण वावुरतात तांच्या ह्या वावराचेरूय आमी आशिर्वाद मागता. आमची पोर्रेचीं जायतीं जाणां परदेसांत शिरकोल्यांत, तांचेय खातीर ह्या कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक तांकां बळ आनी कृपा मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी सेवाधर्मीक उगडास पाळटाव भाग्यवंत इनास दे लॉयला. हे आमच्या भाग्यवंतांचे जिवीत आमकां जावन आसा एक देख. ताचे जिवितान ताची स्पिरिच्युएलिटी जावन आसा आमकां व्हड देखीची. ताची ही मागण्याचें मन, ताचें ओत्मीक दर्शन जो तो आमकां फावो करता, हें सगळें घेवन आमची ओत्मीकताय गिरेस्त करुया आनी देवाच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार मागुया. आनी जायते फावटी आमी देवाक फावो तो वेळ दिवंक ना, देवाचे वर्ते मोहिमे खातीर आमी वावरूंक नात. असल्या वेळार देवा लागीं बोगसणें मागुया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कौर, सोम्या काकलूत कौर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कौर. क्रिस्ता काकलूत कौर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कौर. सोम्या काकलूत कौर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोडवणेच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिल्लो भागेली जावन तुज्या नांवाक ओदीक व्हरतो मान जोडूंक तुवें भाग्यवंत इनासाक सगळे सोक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकवण मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलूंक
संवसारांत बरें झूज झुजूंक आनी स्वर्गार ताच्या सांगाता जोैताचो मुकूट जडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जोकी जोसियाचो पूत जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेचे सुरवातेक जेरेमियासाक सर्वेस्पराचे हें उतर पावलें. सर्वेस्पोर अशें सांगता, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बोजूंक येता त्या जुदांच्या शारांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फॉर्मायल्यांत ती उतरां तुवें कोलीत करूंक जाय. एक पूण उतर चुकोय नाका. घोडये ती आयकतली आनी जण एकलो आपली खोटी चाल सोडून दितलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या कर्तुबांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलोलें तें नोश्ट धाडचो ना. तूं तांकां सांग, सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमकां हांवें दिल्या ते समृद्धी प्रमाणे तुमी चलना जाशात जाल्यार आनी तुमचेशी परतून परतून धाडटा त्या म्हज्या सेवका प्रवाद्यांच्या उतरांक तुमी कान दिनात जाशात जाल्यार शिलोक हांवें केला तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी प्रितुमे वेल्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शार शिराप जातलें. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियास ही उतरां उलयतना याज्ञिकांनी, प्रवाद्यांनी आनी सगळे पोरजेन ती आयकली. सगळे पोरजेक सर्वेस्पराक सांगूंक लायलोलें तें सांगूंक जातूच याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हणलें, तूं मरूंकूच जाय. हें देव मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शार एकलो मनीस पर्यान उरो नासतना पाड जातलें. अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक बाकीत केलाय? आनी सगळे पोरचेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियासाक वेदो घाल्लो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगळीं म्हणया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. कारण नासतना म्हजो द्वेस दवरतात ते जाल्यात म्हज्या माथ्यावेल्या केंसा परस चड. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आड्डावूंक म्हजी बाबड्याची सोकोत पावना. तुमचे हांवें काडून व्हरूंक ना तें कशें बाबानो तुमकां परत दिवचें? साबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव खेबडा सोंसता. तुजेच पासत लॉस भोगता देवा. देखूनच जाला हांव म्हज्या भावा भयणी मदें पोरको. म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. तुज्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें कालीज. तुका केणटात तांच्यो केडण्यो म्हजेर पडटात. साबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. वेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. साबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. सर्वेस्porak soy,
Sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. देवाचो सोब सासणांक तोखता त्याच सोबदाची बरी खबर तुमकां परगटल्या. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या काशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशें शिकोवन दितालो की लोक ऑब्जर्व जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विस्मितां करची पदवी हाका खंयची? तो तोव्याचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, सिमांव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी तांच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मोदें रावतात न्हय? तो ताका हें सगलें खंयचें आयलें? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पोतालें. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या काशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केलीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां आमच्या जिवितान जावं शारांत जेन्ना आमी जियेता आमी जायत्या लोकांक वळखता. वी नो अ लॉट ऑफ पीपल, वी नो देयर फॅमिली बॅकग्रावंड. पूण शारांनी सोडून आमी तर गांवांनी वचत जाल्यार इन अ विलेज एनवायरमेंट थंयसर दर एकलीं भाव भयणां दर एकल्याक वळखतात, तांचे फॅमिली बॅकग्रावंड जाणात, सारकी तांकां वळखतात, तांची फॅमिली हिस्ट्री सगळें वळखतात. आनी असलें हें नातें जोडून हाडूंक वो समुदायीक जिवीत घडोवन हाडूंक बऱ्याक पडटा. पूण दुसरे वाटेन असलें हें इतिहास दुसऱ्यांचे जाणा जावप, तांचे फॅमिली बॅकग्रावंड, तांची फामील वळखप, हें एके वाटेन माल पडोंक शकता वो वायट जावंक शकता. कित्याक हांव अशें म्हणटा? कित्याक जेन्ना अशे भशेन आमी दर एकल्याक सारकी वळखता, वी टेंड टू क्रिएट स्टिरियोटायप्स वो आमी तांचेर एक फॉर्मण कशें मारता वो एक फ्रेमीन तांकां घालता दर एकल्याक. आतां एकलो कोण जावन आसा तांचे फामिलीन एकलो कोण चोरी केली गांवांत शारांत आनी चोरी कोत्तोकूच ताची पुराय फामिलीक वो कोणूय तांची भुरगीं भुरग्यांची भुरगीं सदांच तो उगडास काडटात, हो चोरी कोत्ता ताचो पूत वो ताची धूव वो हो चोर, ही फामील जावन आसा चोरी करपी. सो हो एक टॅग कसो आमी मारता, एक फॉर्मण बेज्ड ऑन द फॅमिली बॅकग्रावंड. आतां अशें जेन्ना आमी करता आमी विसोत्ता ओळखूंक त्या मनशाचें खाशेलेपण. आमी दर एका मनशाक ताचो माप काडटा वो ताचो सुमार काडटा ताच्या फामिलीच्या बॅकग्रावंडा वयर. पूण तो मनीस आपुणूच खाशेलेपण ताचें आसा. वी डोंट एक्सेप्ट हिम फॉर वॉट he or she is actually, but we accept the person based on what the society is calling the person. ताचेर जे कितें स्टिरियोटायप्स आसात ताजे प्रमाणे आमी ताचेर जजमेंट मारता. आनी अशेंच कितें जाता आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूचेर जजमेंट मारतात, ताका एका फॉर्मांत घालतात आनी हो फॉर्म म्हणल्यार ताचो पांय आसलो थंयूय
हो थोवयचो पूत न्हू, वॉज ही नॉट अ कार्पेंटर? आनी ताची आवय, ताचे भाव, कजन्स जे आसात आमचे मदें जियेतात, सादी मनशां, आनी हो इतल्यो व्हड जाणवायो कश्यो उलोवंक शकता? They could not accept that fact that Jesus was speaking with authority and this authority was challenging them. आमकांय अशेंच जाता. आमी जायते पावटी कोण गिरेस्त मनशांच्या घराब्यांतलीं कोण येतात, तांची आमी पदवी वो कितें बरें तांच्यांनी सांगलें आमी वळखतात, ओ वी एक्सेप्ट. पूण एकलो कोण गरीब फामिलांतली कोण तरी बरी शिकप करून भायल्या गांवांत येता, आमकां तर कितें बरें सांगलें समुदायेक, आमी तांची स्विकारची नात. कित्याक तें आमच्या मनान गेलां. हो मनीस हाच्या आनी वरवीं कितें बरेंपण येवंक शकता? नथींग गूड कॅन कम फ्रॉम दीस पुअर पर्सन्स फॅमिली, अशें आमचें धोरण. आनी आयज आमकां हें धोरण जें आसा आमचें तें बदलूंक जेजू आपयता. ही जी धोरण आमी दवरता वो जे आमी फॉर्मान घालता आमच्या समुदायांतल्या वांगड्यांक, हें कुशीन काडूंक वो नाकारूंक आयज जेजू आमकां आपयता. आयज आमी पळयता ते भाशेन जेजूक तीं ताच्या स्वताच्या गांवांत स्विकारिनात, नाकारतात, आनी जेजू थंयसर कांयच मिलाग्री करूंक शकना. आमी जाणात ते भाशेन लुकासा आयज आमी वाचलां तें जावन आसा मातेवा प्रमाणें बरयलेल्या शुभ वर्तमानांतलें वाचप. पूण होच एपिसोड जेन्ना लुकास प्रवादी लुकास आपल्या शुभ वर्तमानांतल्यान सांगता, तेन्ना आमकां मेळटा की जेजूक तीं जिवेशी मारूंक सोदतात, कित्याक तो इतली व्हड सारकी जाणवाय उलयता देखून. आनी हे परी आमी जेजूचेर वो तो लोक जेजूचेर फॉर्मण मारतात, जेजूक स्विकारिनात. आतां जेजूच सोवें, जेजूच्या म्हणण्यारपणा सोवें, जेजूच्या स्वभावा सोवें, आनी जेजूच्या जी कितें तो मिलाग्री कोत्ता ताचे शिकोवणे सोवें जायते रिस्पॉन्स आसात. पयलो रिस्पॉन्स म्हणल्यार आमी जाणात ते भाशेन मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 11व्या वरांत आमकां मेळटा. म्हणल्यार हो जावन आसा जेजू पोट्यो आनी बेबदो. जेन्ना तो खावूंक वयता, जेन्ना तो पातक्यां बरोबर जेवणाक वयता, तांचे बरोबर खाता पियेता, हेर फारिजेव, धर्मशास्त्री आनी हेर जुदेव जेजूचेर फॉर्मण मारतात. हो आनी कितें पोट्यो बेबदो तांचे बरोबर जेता खाता. असली आमी जजमेंट जायते पावटी दुसऱ्यांचेर मारतात. वी डू नॉट लूक द पर्सन फॉर वॉट द गूड दॅट पर्सन इज डुईंग, बट वी सी ऑल द बॅड. दाव नॉर्मली आमची येल्लो आसता, पूण ते दायेन एक कितें कांय आसलें आमी म्हणटात दाव काली है. हिंदीन आमी म्हणटा हे दाल में कुछ काला है. तशेंच आमकां सगळें कांय तें दिश्टी पडटा. जें कितें बरें आसा तें आमी सोदून काडूंक विसरता. दुसरे सुवातेर जेजूचेर आनी एक टॅग कसो मारलेलो, आनी तो म्हणल्यार जेजू देंवचार काडटा देंवचाराचेच पदवेन. ही इज इन लीग विथ सेटन हिमसेल्फ. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 34. आनी हे भाशेन आमी पळयता जेजूचेर हो फॉर्मण मातोगूच जेजूच म्हणटा तांकां की हांव तर देंवचारा बरोबर तेच्या बरोबर तर वावर कोत्ता, जाल्यार देंवचाराचें ताचें शिवासण कशें चलतलें. तर हे भाशेन आमी दुसरे सुवातेर पळयता कसले हे टॅग घालतात. मागीर जेजू जेन्ना मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 14 तो विचारता शिसांक, तुमी म्हाका हो लोक कोण सो म्हाका धरता. आनी हे शीस ताका म्हणटात, तुका एलिजा म्हणटात थोडे जाण तुका जुआंव बावतिस्त म्हणटात, थोडे जाण तुका प्रवादी म्हणटात. दुसऱ्या उतरांनी ह्या शिसांनी जेजू विशीं तांचें धोरण जें आसलें तें लोकांच्या तोंडांतल्यान ताका सांगलां. वो दे हॅव जस्ट प्लेस्ड देयर ओन थॉट्स इन द वर्ड्स ऑफ अदर पीपल टू टेल जिजस हू ही इज. कित्याक तांच्यांनी कितें तर रॉंग म्हणलें, जेजू गोडे लायक जायना जायत. पूण पेद्रू देवाच्या इन्स्पिरेशनान ताका सांगता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सो ताका सोडून हेर शीस सगळे जेजूक ताची खरी ओळख घेवंक पावनात.
आनी पेद्रू जेन्ना अशें म्हणटा तेन्ना उपरांत मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 18 आमी जाणात, जेजू ताका म्हणटा, पेद्रू तूं जावन आसा खडप आनी तुजेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतां. ही पवित्र सभा जी जेजून घडून हाडल्या ती जावन आसा मोगाची, जावन आसा एकवटाची, जावन आसा एकचाराची. आनी हे पवित्र सभेंत हे भाशेन तर आमी फॉर्मोण मारून दुसऱ्यांचेर जजमेंट मारून तर जियेता, आमचें जिवीत समुदायीक जिवीत फळादीक जावचें ना. आनी हाकाच लागून जेजू आयज आमकां आपयता आमच्या समुदायांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या वावराच्या जाग्यार एकामेकाचेर फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण दर एकल्याक ताचें खाशेलेपण ओळखून ताका तो आसा तेच भाशेन ताका स्विकारूंक, मानून घेवंक आनी ताचे फामिली प्रमाणे ताचेर फॉर्मोण मारूंक न्हय, अशें जेजू आमकां आपयता. तर जेजूचो हो उलो पाळून घेवया, जेजूची देख घेवया आनी दुसऱ्यांचेर जजमेंट मारचो न्हय, पूण आमचेंच जिवीत पयलें बदलून दुसऱ्यांक आमी देखीची मनशां जावया. आनी जेजू भाशेन आमच्या समाजांत अशें केल्यार आमी मोगाचो हो समुदाय, भावपणाचो आमी समुदाय घडोवन हाडटल्या. अशें करूंक आमकां कृपा हे मिसाचे भेटेंत मागून घेवया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C18 पेज 36. Yatni kurau samorpita, amchi mona samorpuya, atmi kurau toyar kota, kaza amchi toyar koya, yatnik taka rozpetoita. Ami amchi chin betoya, Krista rogoto konita, mio kami aiti zavya, surgi jevon toya zadle, buktan marung lagi sorya. Krista rogot piwon zadle, amcha atmyang dados korya. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोव पवित्र देवा, आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळे पवित्रतायेची जोर करून तुवें आमकां दिलाय. भाग्यवंतिनासाच्या ह्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पिता आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाणी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोड करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार बला तुज्या वैभवान.
उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू आमी उणो आनी एकाशीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान सो आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेहून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. ग्रेसी रेबेलो हे भयणीक सोंपल्यार 1 म्हयनो भरता तिची काकलूत कर. तिका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. सेप्रूस कोरिया आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. दुसरी भावां भयणां आपलो वाडदीस ओ काजाराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. उदीक करून पिडेंत आसलेल्यां पासत आमी मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायते जाणांक कोस काडटाच तांकां तुजी पेकोवणी दी. जायते जाण परदेसांत आसात, घरा येवंक सोदतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घालून मागता. ओशांक वार मरिया देवाचे माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक हसत्या तोंडान आमी शांती दिवया. देवाचे शैले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शैले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शैले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जट्टी आनी खास ताडीन जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D16 पेज 55. Jesu moja kirkol mozo atmo munchang zadyar na chividu zidli glory tuje kalismo valtole magato sos sorun watunaka glory tuje kalismo valtole Makato sos sorun watunaka Tan buklaglia moja otmiang Jesu Moje kantos sorga velia unya Ye Jesu ye tuka shon rauta Tuje shivai koslos makajuna Ye Jesu ye tuka shon rauta Tuje shivai koslos makajuna
उत्मीक कुमनेवाचो आंक मोच्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रोगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां. सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोडचोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्यवंतिनासाक तुजे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताचे संस्थेचेर तुवें ओतलेल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक हो वाकाणणेचो यत्न आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रोगत आमकां दिसान दीस अदीक घोटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड मोहिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी स्वर्गार सासणाच्या सासणांक तुजे मोहिमेचें किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. जे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटाक गायन घेवया U33 पेज 248. Mała bojnino ja, Mijacia baski Bogda, Zogli boro dom, Dario peta tor Krista, Zojdy wodam co Deo, Zojdy wodam co Deo, Zoj Jezu, Zoj Jezu, Zoj, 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 Zojdy wodam co Deo, Zojdy wodam co Deo, Zoj Jezu, Zoj Jezu, Zoj, Zoj, Zoj.